नॉर्थ गोवा एमपी खंय गेलो 4.5 वर्सां न्हिदता आनी मागीर तो लोकांच्या मदीं येता आनी लोक परतून मतां मारून ताका निवडून हाडटा। वो अजून पर्यंत जी आमी कुंभकर्णाची न्हीद म्हणटा तशी न्हिदला काय कितें की गोंय जर वाचयतले आनी गोंयकारपण वाचयतले जाल्यार बायोडायवर्सिटी वाचोवपाची गरज आसा। आमचे म्युनिसिपालिटी आनी सगळ्यो पंचायतीची बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचेर लक्ष दवरपाची गरज आसा। प्रत्येक राजकारणी काँग्रेस आसो बीजेपी आसो जावं बाकीचे खंयचे राजकीय पक्ष आसो जर बायोडायवर्सिटीक जर सिरियसली घेयना जाल्यार हेंची आमकां गरज ना। फाल्यां दुसरो पक्ष येवन सत्तेर बसतलो आनी हेच करतले आनी लोकांक हेच करचे पडटले आनी लोकांकूच रस्त्यार हाडटले। जे हांवें उखल्लेले बिचोले म्युनिसिपालिटी एरियेंचे सुद्दां उखल्लेले हे कोणी मनार घेवंक ना आनी फक्त 84 पानांचो रिपोर्ट बिचोले म्युनिसिपालिटीन गावल्लो। आनी जेन्ना थंयसर कॉन्क्रिटायज जातले तेन्ना तळ्याक उदक आसतले खंयचे तर डायरेक्ट सरफेस रन ऑफ वॉटर जातले। जेन्ना पावस पडटलो तेन्ना व्हांवून वयतले की जेन्ना नळ येयले तेच्या पयलीं लोक तानेन जावं उदका खातीर उदक नासतना तानेन मेले लोक जगले न्हू। पण त्याच्या उपरांत तुम्ही हर घर जल म्हटले आणि ह्यो बांयो आणि हे आसले तांकां सिस्टमॅटिकली काबार करीत गेले। घातला बोरवेलांक रेस्ट्रिक्शन घातलें अमक्या डिस्टन्साचेर आसूंक शकना, बांय मारतले ताका रेस्ट्रिक्शन अमक्या डिस्टन्साचेर आसूंक शकना। ताका प्रत्येक जाग्याचेर खंय खंय कितें जाल्लें तें बरोवन सुद्दां दिल्लेलें आनी कंप्लेनी ज्यो केल्ल्यो त्यो दिल्ल्यो खंय व्हायोलेशन जाला तें दिल्लेलें पण तेजेर फुडें काय करूंक ना। जो लोदा प्रोजेक्ट आहा ताका तुमी जे पळयले की ताका इसी क्लियरन्स नाका खंय। सो आयज आमी प्रत्येक फावट झगडटा म्हटल्यार ऑलमोस्ट सगळ्या गोंयांत सगळे कडल्यान विरोध जाता आनी हो जमनीक लागूनच जाता। हे भायल्या लोकांक हांगा हाडलेले आसात हे प्री प्लॅन जशें आत्तां आमच्या सावथ गोवा एमपीन जशें सांगलें ही बॅगांचे जे कारनामे चलतात ताकाच लागून हे जाता। आनी आतां एक तेंच्यांनी सांगल्या उपरांत एक कळ्ळें की तेंच्यांनी म्हटलें की पेपरार हांकां बरोवन दिता खंय कोण भायले लोक दिल्लीचे जावं खंयचे की ते विशय विधानसभेन खंयचे व्हरता आनी खंयची बिलां पास करता आनी लोकांच्या तकलेर मारता हे प्रोजेक्ट नाका जाल्ले। आयज एनवायरमेंटाची हानी जायत आसा गोंयभरान। 2 दीस पयलीं तुमी पळयले म्हाका दिसता काल का पयर कितें पेपरार येयले की मुळगांव तळेच ना म्हणून थंयसर मायनींग एक्टिविटीज चालू आसा। मेन जर आमी गोंय वाचयतले जाल्यार एनवायरमेंट वाचोवपाची चड गरज आसा। आयज नॅचरल वॉटर सोर्सीस जे आमची तळी झरयां हांकां वाचोवपाची गरज आसा। आनी हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता की बायोडायवर्सिटी विशय आसा तेजेर ठामपणान उबे रावपाची गरज आनी ह्या विशयाक दामून धरपाची गरज आसा। आयज राजकारणी हांगासर प्रत्येक कडेन पळयतात तुमी येतात आंदोलनांनी सहभागी जातात वयतात। आतां कॅप्टन विरेटो आसा हांगासर सावथ गोवा एमपी पण नॉर्थ गोवा एमपी खंय गेलो 4.5 वर्सां न्हिदता आनी मागीर तो लोकांच्या मदीं येता आनी लोक परतून मतां मारून ताका निवडून हाडटा। वो अजून पर्यंत जी आमी कुंभकर्णाची न्हीद म्हणटा तशी न्हिदला काय कितें। आनी हे राजकारणी येता तांकां हांव पयलो प्रश्न ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान विचारता जावं आयज ही व्हिडिओ कोण गोंयकार मनांतल्यान गोंय वाचोवपा खातीर जर पळयता न्हू तांकां सांगता की ही व्हिडिओ शेअर करा होच पार्ट पळया तुमी की गोंय जर वाचयतले आनी गोंयकारपण वाचयतले जाल्यार बायोडायवर्सिटी वाचोवपाची गरज आसा। आमचे बायोडायवर्सिटी कंपोनंट बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीन येवपाक जाय। ते सगळ्यो लोकल बॉडीज आहा गोंयच्यो सगळ्यो म्युनिसिपालिटी आनी सगळ्यो पंचायतीची बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचेर लक्ष दवरपाची गरज आसा। पीबीआरान बायोडायवर्सिटीचे कंपोनंट घातल्या काय ना ते पळोवपाची गरज आसा। हो एक सिरियस विशय येणाऱ्या काळान आयज जर तेजेर लक्ष दिवंक ना जाल्यार गोंय काबार जातले आनी जेन्ना ते वाचोवपा खातीर आमी वयतले तेन्ना तुमचे कांयच नासलेले म्हणून सांगतले। इवन आतां म्हाजें घर हे योजना फाटल्या दिसांनी हेंच्यांनी काडल्या हेजो अर्थ एकूच आसा की गोंयकार जेन्ना आपली घरां लिगल कर म्हणून दितले तेन्ना गोंयकारूच समज कोणी दिवंक ना जाल्यार तुमी हांगासर नासलेच म्हणटले। सो हेच विशय फुडें येतले आनी भायले लोक आहा ते गोंयकार जातले आनी गोंयकार खंय तरी शाणून वयतले आनी ताका लागून लोक आमी आयज कारापूरच्या लोदाच्या प्रकल्पाच्या विरोधान जेन्ना लोक बसल्या तितूंतल्यान सुद्दां हेच सिद्ध जाता की बायोडायवर्सिटी वांगडा लोक जे कनेक्ट आसले तेजें कनेक्शन कितें तें दिसून येता। पण बायोडायवर्सिटी हो मेन विशय आसा आनी ह्या विशयाच्या पलीकडे वचून कामां जाता। आनी आयज प्रत्येक राजकारणी काँग्रेस आसो बीजेपी आसो जावं बाकीचे खंयचे राजकीय पक्ष आसो जर बायोडायवर्सिटीक जर सिरियसली घेयना जाल्यार हेंची आमकां गरज ना। फाल्यां दुसरो पक्ष येवन सत्तेर बसतलो आनी हेच करतले आनी लोकांक हेच करचें पडटलें आनी लोकांकूच रस्त्यार हाडटले। हांगा गोड गोड भाशणां उलोवन फाल्यां गोंय वाचयतले म्हणून हे लोकांक हे एक तरेचे आमीश आसतले। जर तुम्ही गोंय वाचयतले जाल्यार बायोडायवर्सिटी विशयाक दामून धरपाची गरज आसा। जे हांवें उखल्लेले बिचोले म्युनिसिपालिटी एरियेंचे सुद्दां उखल्लेले हे कोणी मनार घेवंक ना आनी फक्त 84 पानांचो रिपोर्ट बिचोले म्युनिसिपालिटीन गावल्लो आनी तळी झरी बिरी असले कांयच ना भितून। सो येणाऱ्या काळान हे आमकां दिसचें ना म्हणून जर राजकारणी कोण जर अशे येतात जाल्यार आयज कारापूर सरवण पंचायतीची बायोडायवर्सिटी आहा तेजे कंपोनंट आहा ते फुडें भितून घालपा खातीर ते जर आपूण आपले कार्य कितें करतले ते तेंच्यांनी सांगपाची गरज आहा। ना जाल्यार अशा आंदोलनांनी आमी सहभागी जावन काय जावचें ना
आणि हे आंदोलन जे आहा ते यशस्वी जर घडयतलो जाल्यार सायड बाय सायड ह्या विशयांक हात घालपाची गरज आसा. आता ती तळी आसा पळय कारापूरची, ती तुका खबर आसतली, तूं हांगासर लागचोच. ह्या पावसाक तेंचो हुस्को आसा की ह्या पावसाक थंयसरले सगळे व्हांवोन येतले आनी ते तळयेन भरतले, डिपॉझीट जातले, हे जावन इरोजन जावन. हे तूं एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन कशें पळयता? हांव चड खास करून डिसिल्टिंग हेजेर चड उलयना, कारण हो जो प्रोसेस आहा ते परत काडटले. पण ज्या जाग्याचेर प्रकल्प येतलो त्या जाग्याचेर कॉन्क्रीटायज ऑलरेडी रोड जाले दिसता, तुमी पयले आसतले. कॉन्क्रीटायज जेन्ना जातले तेन्ना जेन्ना आमचे डोंगर जेन्ना आसतात ते आपल्या पोटान जे आपल्या आंगान उदक ओडून दवरता आनी ते उदक वर्सभर आमकां दिता. आनी ही तुमी भाटां पळोवपाक शकता कशी ग्रीनरी आहा ती. ह्या कारापुरांच्यान तुमकां जाल्यार हांव म्हाजे फोटोज शेअर करता. हे आयचे न्हू, हांवें फेसबुकार पयलीं पासून घातलेले आसा. 5 वर्सां 6 वर्सां पयलींच्यान 7 वर्सांचे आसतले. सो तेज्या पयलींच्यान आमी भुरग्यापणांच्यान ह्या कारापुरांतले कारापूर सरवण एरियेंतले फणस आमच्या घरा फणस सुद्दां पावतात, नाल्ल आमच्या घरा कडेन पावतात, बाकी गजाली काजी जावं बाकी कितें निरो आमी ह्या गांवांत येवन पियाल्लेले आसा. ह्या गांवांत चुरणां काण्णां खाल्लेलीं आसा. सो हे खंय तरी फुडें मेळचें ना. तेजो जेन्ना कॉन्क्रीटायज जेन्ना जातले तेन्ना आतां तुमी तुमचो मेन जो प्रश्न आसलो तो हेजेर की तुमी म्हटले तळे डिसिल्टाचो व्हडलो प्रश्न ना, तो काडूंक शकता. पण जेन्ना थंयसर कॉन्क्रीटायज जातले तेन्ना तळ्याक उदक आसतले खंयचे? तळ्याक उदक आसचें ना. उदक डायरेक्ट सरफेस रन ऑफ वॉटर जातले. जेन्ना पावस पडटलो तेन्ना व्हांवून वयतले. आयज गोंयान जेन्ना फाटल्या थोड्या वर्सांक हेंचे सरकाराचे एक व्हडल्यान म्हटल्यार मोठ्या लेवलाचेर हे चलताले एडवर्टीजमेंट हर घर जल. हांव एक म्हणटा की जेन्ना नळ येयले तेज्या पयलीं लोक तानेन जावं उदका खातीर उदक नासतना तानेन मेले लोक जगले न्हू. पण तेज्या उपरांत तुमी हर घर जल म्हटले आनी ह्यो बांयो आनी हे आसले तांकां सिस्टमॅटिकली काबार करीत गेले. आनी आतां तुमी हर घर जल म्हणटा आनी एके सायडींतल्यान आमच्याच देशान भारतान थोडे कडेन ते हेका रेस्ट्रिक्शन घातला, बोरवेलांक रेस्ट्रिक्शन घातलें, अमक्या डिस्टन्साचेर आसूंक शकना. बांय मारतलो ताका रेस्ट्रिक्शन अमक्या डिस्टन्साचेर आसूंक शकना. आनी ह्याच असेंब्ली सेशनान खंय तरी हांवें एक स्टेटमेंट खंयच्या तरी एक राजकीय लिडराचे पळयलें की आतां उदक जें आसा, म्हाका दिसता सीएमानूच म्हटलेलें की उदक आसा तें लोकांनी बाकी गजालींक वापरचें न्हू, ड्रिंकींग पर्पज तें उदक येता म्हणून. जाल्यार ग्रावंड वॉटर जेन्ना सोंपतले गोंयांत तेन्ना लोकांक उदकाचेर हे रेस्ट्रिक्शन घालतले. की आयज थोड्या स्टेटींनी डिस्टन्साचेर जशे बोरवेल बीन मारपाक हे केला तशें गोंयान फुडें जाल्यार कितें करतले हे प्रश्नचिन्ह आहा. आनी थोड्या जाग्यांचेर हे फुडली गजाल बोरवेल बीन मारपाक लागले तांकां 300 फूट पोनाक वयचे पडले. पण आतां थोडे कडेन ताका रेस्ट्रिक्शनूय घातला. आनी आतां तेंची एक हे चालू आहा रेन वॉटर हार्वेस्टिंग. ते पावसाचें उदक आडयतात आनी खंय तरी खड्डे मारतात आनी जावं त्या बोरिंगाच्या कुशीकल्यान खड्डे मारून उदक आटयतात. त्या बोरिंगांक परत उदक येवपाक जाय म्हणून वर्सभर. हे प्रकार दुसऱ्या राज्यांनी चालू आसा. गोंयाक त्या वाटेन व्हरता काय कितें हे प्रश्नचिन्ह आसा. जेन्ना जेन्ना अशी आंदोलनां उबी रावता तेन्ना तेन्ना खंय ना खंय वेगवेगळे मुद्दे हाडून डायवर्ट करपाचो प्रयत्न जाता. ह्या फावटूय 1-2 प्रयत्न आमकां पळोवंक मेळ्ळे. अशे गोंयचे इंटेलेक्च्युअल म्हणटा, जे बुद्धिजिवी आसा गोंयचे, ते म्हणटा की हे इश्यू डायवर्ट करपाक वेगवेगळे इश्यूज घेवन येता. हेतून कितली सत्यता दिसता तुका? हितून हे हांवें पयलींच सांगलां, हांव राजकीय पक्षाच्या विरोधान येवन हांगा उलोवपाक येवंक ना. ऑलरेडी सांगलेलें आसा हांवें की आमी एकल्याक कुशीक काडून जेन्ना 2012 दुसऱ्याक सत्ता दिली तेन्ना हें जालें. 2027 दुसऱ्याक ह्याका कुशीक काडून परत दितले तेन्ना अशेंच जातलें काय कितें? आनी हे विशय तुमीच पळया, हांव तुमकां कांयच म्हणिना, कांयच सांगिना. तुमी सांगा खंयच्या विशयाचेर तुमी उलयला ते. हे चालूच आहा. हे आमी पयलींच नोट केला म्हणून आमी ह्या विशयाचेर भाश्य करिना. कारण आमी खंय तरी डायल्यूट जावन डायवर्ट करपाचो आमकां प्रयत्न जर केलो आनी आमी तेजेर जर डायवर्ट जर जाले आनी त्या विशयांचेर चड उलयले जाल्यार प्रॉब्लम जाता की मेन मुद्दे आसा ते कुशीक वचपाक लागता. तूं म्हणटा सत्ता बदलून फायदो ना, लोक जागृत जावंक जाय आनी आपले एनवायरमेंट वाटोवंक जाय. 100% लोक म्हटल्यार आयज जे राजकीय लिडर आसा पळय, हांव सरळ सांगता आनी तांकां सरळ म्हणटा. तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार लास्ट टायम जवळपास जुनाच्या असेंब्ली सत्राच्या पयलीं हांवें एग्रेसिवली म्हणजे असो एग्रेसिवली न्हू कोणाचेर राग काडपाक, पण एग्रेसिवली म्हटल्यार आमच्या एनवायरमेंटाच्या विरोधान जे चल्ला त्या विशयांचेर हांव त्या एग्रेसिवली भायर सरलेलो. विधानसभेन पर्यंत व्हरपा खातीर ते विशय दिले, पण ते अर्धवट खंय तरी घुसपयले. पण हांव मना काळजांतल्यान आमकां एक हेजो हांव ह्या की मनान एक उरता की जेका जेणी आमचो विशय येल्लो
ताका हांव पयल्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. आयज खूब म्हयने जाले की आल्दोनाचो आमदार तेणी खऱ्यांनीच तो विशय एनवायरमेंटाचो बीन कितें आसलो तो खऱ्यांनीच विधानसभेन मांडलेलो. पण अशे थोडे राजकीय पक्ष आसतात ते उलयतात पण हांगासर दोळ्यार लोकांच्या हात काडपाचे प्रयत्न करतात. येतात स्टेटमेंटां दितात कितें आहा ते डॉक्युमेंट दाखयात म्हणटा पण फुडें तेजेर कांय भाश्य करिना आनी तेजेर एक शब्द चिमटी भर सुद्दां हें करिना. असो आमदारा कडेन सुद्दां पावल्ले की खंयच्या जाग्याचेर तेणी म्हाका सांगलें एका आमदारान नांव मागीर सांगता येता त्या टायमान की आपल्याक डॉक्युमेंट दी म्हणून. ताका प्रत्येक जाग्याचेर खंय खंय कितें जाल्लें तें बरोवन सुद्दां दिल्लेलें आनी कंप्लेनी ज्यो केल्ल्यो त्योय दिल्ल्यो खंय वायोलेशन जालां तें दिल्लेलें. पण तेजेर फुडें काय करूंक ना. म्हणजे जेन्ना लोकांच्या मदीं येवन तांकां पिशान काडटा पळय लोक असले हाका बळी पडटात. म्हणूनच हांवें हें म्हटलां की विशय जर घेतात तुमी जाल्यार ते खंय काळजांतल्यान घेया गोंयकार म्हणून घेया गोंयकारांक फोटोवंक घेवं नाका. तुवें म्हाका सगळें सांगलें त्या मनशान की बाबा आमदारान त्या मनशान म्हणटा आमदारान मनीसूच न्हू तो लास्ट की डॉक्युमेंट कितें आहा ते सगळें ताका दिले त्या भागांतले कितें कितें आसलें हांवें कितें तेजेर घातलेलें आहा तें दिलें पण तेणी तेजेर भाश्य करूंक ना. म्हणटोनी लोकांक मेन म्हटल्यार दुखोवपाचे प्रयत्न करता. आनी आयज तुमी ही व्हिडिओ लायव आहा तुमी ना पण हांव तेजेर काय म्हणना की जेन्ना ह्यो व्हिडिओ येतात व्हिडिओ काडटात ते लोकांच्या मदीं तुमी जे कितें काडटा ते भाश्य वचपाक जाय न्हू. बरें थँक्यू.